अधिक मोगाचनो सांती सेम त्रिंद अधिक मान करून भोव पवित्र सक्रामेंतांत जेजूक स्वागत करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव म्हज्या शेळयांक सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात. जुवांचो वांजेल अवस्वर 10 वड 20 आनी 8. Gospel of St. John chapter 10 verse 28. I give eternal life to my sheep and they shall never be destroyed. तर मोगाचनो बोपय सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करूया. आमकां आमी संपूर्ण तरान ताच्या गोपाक समर्पण दिवया आनी आमकां केदींच नास जावंचो सोडचो ना. ताका काळजांतान व्हडा मोगान आपोवया. जेजू बऱ्या गोड्या, जेजू स्वादीक बोळ्या. आमच्या कंतराच्या बुकांत A3 ऑन पेज नंबर 20, पान नंबर 20, कंतर नंबर A3. जेसू बऱ्या गोड्या, जेसू स्वाधीक बळ्या, सगळीं तावन तूं देवलोय सोदूंक म्हाका शेळी तुका सुकोन गेल्ली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेल्ली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. जेसू स्वाधीक मोगा सांडलो हांवें तुका, एम कोंडा वाट धरली, पिसाय व्हड आदारली, पाटी म्हाका घायांत तुज्या लिपय नानून पवित्र कांत दवर सदांच काळजांत. पाटी म्हाका गायांत तुज्या लिपय नानून पवित्र कांत दवर सदांच काळजांत. अधिक मोगाचनो आज सांत मात्यासाचें फेस्त. हो सांत मात्यास म्हळ्यार जेजूच्या मोगाच्या आपोस्तलां पैकी एक. 12 आपोस्तलां पैकी ताकाय वय आमी लेखता. वी काउंट हिम एमंग द 12 apostles ऑफ जीसस. न्ही जावन जेजून विंचून काडटा आसतना त्या 70 जाणां ताच्या फाटलावदारां पैकी, ताच्या शिसां पैकी मात्यासाक जेजून विंचून काडूना. पूण जेजूक मात्यासा विशांत एक मांडावळ आसली. होय, तुमच्या विशांत कसले येवजण म्हज्या काळजांत आसात म्हण हांव बरेंकन जाणा. तुमच्या हिता पासत न्ही फाडावा पासत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 11. होय, तुमच्या विशांत कसले भांगाराचे येवजण म्हज्या काळजांत आसा म्हण हांव बरेंकन जाणा. तुमच्या पाडावा खातीर न्ही, तुमच्या हिता खातीर म्हणटा देवाचें उतर जेरेमाया प्रवादी मुखार. जशें जेरेमाया प्रवादी मुखांत देवान प्रवाद केल्लो, तशेंच जेजूच्या फाटलावदारां पैकी, शिसां पैकी
70 जाण आसले पूण तांचे पैकी 12 जाणां विस्त आसतना मत्यासा विंचूना पूण सुरवेर तावनूच जेजूचो ताणें पाटलाव केलो जेजूच्या अजापांक विजमितांक त्या अद्भुतांक तो एक दोळ्यांची साक्ष ताच्या दोळ्यांनी पळयलें आनी जेजूचो लक्षिल्ल्यान ताणें पाटलाव केलो वय भोव दुर्बळकायेंत सगळ्या संवसाराक पाट करून तो जियेलो आनी उपरांत जेजू कुर्सार मरण पावल्या उपरांत वय जुदास इस्कारियोती जीव घात करून मरता कित्याक ताणें जेजूक घात केलो विश्वास घात केलो जेजूक नेगारलें जेजूक विकृत केलो आनी उपरांत तो पाडाव जालो पूण ताचो जागो मत्यासाक अजाप आनी विजमितांनी म्हणल्या बरी मेळ्ळो कित्याक देवाची येवजण तशी जावन आसली थोडे फावटी आमच्या जिवितांत वय देवाचे आशिर्वाद येवंक घाळाय जातात तर मोगाच्यान आमी निराश जावची गरज ना वेन गॉड डिलेज हिज ब्लेसिंग्स यू नीड नॉट बी disappointed or you need not get into despair but call on the Lord and surrender yourself to the Lord and the Lord will do a great miracle in your life वय पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार 120 जाण भवार्थी आनी ते आपोस्तल आनी मरी माई थंयसर जुदासाचो जागो घेवच्या खातीर ते थंयसर वय लॉट घालता आसतना म्हणजे ते चीट घालून ते विंचता आसतना परतून वय मत्यासाचें नांव आयलें आनी मत्यास आपोस्तला पैकी एकलो जालो आनी आपोस्तला पर्यंत तोय आपलो जीव दिवन मारतेर मरोन क्रिस्ताक आपल्या रक्तान साक्ष दिता केदें वर्तें भाग मोगाच्यान मत्यासाचें मातनी म्हजें आनी तुजें जर तर आमचें जिवीत जेजूक समर्पण दिता आमी केदींच नाश जावचें ना पूण जर तर आमचें जिवीत जेजूक समर्पण दिना परतून ताच्या हिणांतले आमी पयस सरता आनी ताणें दाखोवची दया आनी खाकूत जर तर आमी इन्कार करता मोगाच्यान आमी पाडाव जातले देखून थंयसर रोमाकारां बरलें पत्र 2 वसर 4 वळ म्हणटा वय देवाच्या अगणीत दयाळ्याची आनी काकुतीची तूं बेपर्वा करताय गाय देवाची काकूत तुवें पातक रडोवन जिणी बदलूंक न्हय गाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून म्हज्या उपरांत तुमी मोगाच्यान तेंच वय देवाचें उतर म्हज्या उपरांत ती सांगा जेरमाया प्रवादीचो बूक 20 आनी 9 वसर 11 वळ जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 11 ह्या देवाच्या उतरांत वर्ती अजापां विजमितां आसा तुमची पेकोवणी आसा आनी तुमच्या जिवितांत आशिर्वाद आसा देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुमच्या विशांत तुमच्या फुडारा विशांत कसल्यो येवजण्यो म्हज्या काळजांत आसात म्हणून हांव बरें जाणा तुमच्या पाडावा खातीर न्हय तुमच्या हिता खातीर भांगाराचो फुडार तुमचे पासत हांवें केल्ले येवजण्यो पळय सक्रामेंताचेर पळोवन सांगा समियान जेजू तूं म्हजो बरो गवळी तू म्हजो मोग करताय म्हजो हुस्को तुका आसा देखून म्हज्या विशांत तुका वर्ते येवजणे आसात तुज्या काळजांत म्हज्या फुडारा विशांत वर्ते येवजणे आसात म्हज्या पाडावा खातीर न्हय म्हज्या पाडावा खातीर म्हज्या हिता खातीर भांगाराचो फुडार म्हाका दिवच्या खातीर समियान जेजू हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता म्हज्या पाताक हांव रडता म्हज्या वायट सवय हांव सोडता आड वाटेन तावन हांव तुजे थंय फाटी येता हालेलुया होसाना हालेलुया वय समियान जेजू तूं म्हजो मोग करताय म्हाका तुज्या शेळयेक सासणीक जिवीतच दिताय म्हाका नाश जावंक सोडिनाय तूं म्हजो बरो गवळी म्हाका सासणीक जिवीत दिताय म्हाका नाश जावंक सोडिनाय समियान जेजू तुजी शेळी जावन हांव जियेता तुजो शीस जावन हांव जियेता तुजो पाटलावदार जावन हांव जियेता अखेर पर्यंत हांव विश्वासी रावता तर मन दर्शन आमी गावया जेजू सर सुंदरा बौदुलो भरतरा सूर्या प्रास्पर चडीक मोवाम प्रासड रुचीक जेजू सर सुंदरा बौदुलो भरतरा सूर्या प्रास्पर चडीक मोवा प्रासड रुचीक बक्षी सुखी समेस करतो म्हाका कुरपेस जाता से पैण खाबार सासण सुख दी सर्गा
सोदी स्वर्गा. हो मोगाच्या ह्या हप्त्यात जेजू बरो गवडी म्हणून आम्ही नियाळ करता. होय ताणें जायजे आमचो बरो गवडी आनी आमी जायजे ताच्या हिंडाच्यो शेडयो. तर दावीद रायान तें किर्तन गायलेलें 20 आणि 3 Psalm 23. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. ह्या किर्तनाची उतरां आनी केवळ 6 वळी आसात. ओन्ली 6 वर्सेस. आमी परतून ते सांगूंक फावो. म्हणजे उपरांत सांगा सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी म्हाका कांयच उणें ना. म्हाका कांयच उणें ना. सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो गवळी म्हाका कांयच उणें ना. म्हाका कांयच उणें ना. तुज्या हिंडाची शेळी हांवें जायचें. तुज्या हिंडाची शेळी हांवें तुजो ताळो हांवें आयकचें. तुजो ताळो हांवें आयकचें. तूं म्हाका वळखताय. तूं म्हाका वळखताय. तूं म्हाका नांवान वळखताय. तूं म्हाका नांवान वळखताय. संवसाराच्या स्थापने आदींच संवसाराच्या स्थापने तुवें आदींच म्हाका विंसलाय. तुवें म्हाका विंसलाय. तुजो जावच्या खातीर तुजो जावच्या खातीर उजवाडाचो जावच्या खातीर उजवाडाचो जावच्या खातीर काळो काथावन हांवें भायर सरच्या खातीर भायर सरच्या खातीर तुवें केल्लीं अद्भुतां तुवें केल्लीं अद्भुतां सगळ्यांक प्रसार करच्या खातीर सगळ्यांक प्रसार करच्या तुका खातीर साक्ष दिवच्या खातीर तुका साक्ष दिवच्या खातीर पवित्रपणाची जिणी जिवच्या खातीर पवित्रपणाची जिणी जिवच्या खातीर सर्ग आपणावच्या खातीर सर्ग आपणावच्या खातीर शासनाच्या शासनाक शासनाच्या तुज्या शासनाक सांगाता जिवच्या खातीर तुज्या सांगाता जिवच्या तुवें म्हाका खातीर विंसलाय. तुवें म्हाका विंसलाय. तुवें म्हाका तुज्या ताळव्या हाताचेर तुवें म्हाका तुज्या ताळव्या हातीर तुवें म्हाका तुज्या ताळव्या हाताचेर तुवें म्हाका तुज्या ताळव्या हातीर आपयलाय. हांव तुजोच जावन आसा. हांव तुजोच जावन आसा. सासनीक मोगान सासनीक मोगान तूं म्हजो मोग करताय. तूं म्हजो मोग करताय. सासनीक मोगान सासनीक मोगान तूं म्हजो मोग करताय. तूं म्हजो मोग करताय. एकल्या ती पाठीच्या कण्याची विशेष दूख आसा. L4 L5 डिस्क प्रोलॅप्स जाला. डिस्क बल्क जी जाला वय सोसूंक जायनातली दूख आसा. डाक्टर लागीं वचोन तुका नाका गूण जायचें म्हण तो मागोन आसाय. तुवें सांग सोमिया तूं म्हजो बरो गवळी हांव तुज्या हिंडाची शेळी आजच ह्याच घडये तूं बरो जावन आसा. यू आर बींग हील्ड रायट नाव. आनी एकल्या काम ना जायत्या वर्सांत हांव काम ना. सांग जेजू म्हजो बरो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. जेजू तुका आजच एक इंटरव्यू आपयता आनी आजच तुका त्या इंटरव्यूआन पास जावन तुका काम मेळटा. फुडें सर आनी त्या जाणांक आनी इल्ल्या दिसा उपरांत इंटरव्यू येता आनी तातूंत तूं वय यशस्वी जावन तुका बरें काम मेळटा. भियेनाका. एक थंयसर मागून आसा ताच्या भुरग्यांक विशेष शेळीची समस्या सुरू जाल्यात. खोंकली येता आनी कितें उसमडीचे समस्या आसात. सुकी खोंकली आसा एका भुरग्याक. मागोन आसात तुमी आवय बापूय वय सोमयाक सांगा सोमी म्हजो गवळी वय कांयच आमकां उणें ना. सोमी आमच्या कुटुंबाचो गवळी कांयच आमकां उणें ना. म्हज्या जिविताचो गवळी म्हज्या भुरग्यांचो गवळी सोमयाक उलो मार. देव तुजेर आशिर्वाद घालना आसा. म्हाका ह्या दिसांनी जाल्ली अजापान तुमकां सांगता. एकल्यान येवन हांगासर साक्षी दिली. वय तिका तिच्या घोवातान डिवोर्स जायचें म्हण बगलें. घोवातान मेकळें जायचें. जायतो तो पियेतालो आनी जायतो तो दोस्तालो. तिका तिच्या दोगा भुरग्यांक आनी तिणें जोडुल्ले पयशे तो सोऱ्याक घालतालो आनी परगांवान ती आसली तो मारतालो आनी गाळी शिराप दितालो. सगळी रात तांकां न्हिदो सोडिनातलो. ह्या वेळार डिवोर्स दिवचो म्हणून वेगळा सार करचो म्हणून घोवातावन ती गांवाक आयली. भुरग्यांक हाडून आपल्या कुळार रावतली आनी थोडे फावटी तिका जुगात करीचें म्हण सयत बगतलें. निराश जाल्ली देदेस्पर जाल्ली. तस जाल्या वेळार मोगाचें नांव दैवी कलोरेत्र मंदिराच्या रेतीरीक ती हांगासर आयली वस्तेचे रेतीर आनी त्या वेळार मोगाच्यान तिका मेळ्ळो तो संदेश. हांवें सदां सांगायचें जेजू म्हजो बरो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. वय जेजूक तिणें तिचो गवळी करून घेतलो तुज्या कुटुंबाचो आनी जेजून तिका वय मार्गदर्शन दिलें. जेजून तिका वाट दाखयली तुज्या घोवा खातीर माग सदां न्हीत माग जेजूच्या आमोलीक रक्तान तुज्या घोवाक नितळ करूंक माग म्हण तिणें सदां न्हीत मागलें. हांगासर येते जाल्या उपरांत आनी अजापानी विजमिता म्हणल्या बरी तिचे थंय बदलावण आयली. तिच्या घोवा कडेन झगडचें रावयलें. घोवाक पाटी उलोवचें रावयलें. दिंबयेर पडोवन मागोवन सुरू केलें. दैविकाक तेर सांगूंक सुरू केलो. तिची भुरगीं बरी जाली. ती म्हणटा भुरगीं आडवाट्यान गेल्लीं बापायचे बेबदे पळोवन आनी बापायचे या ती वायट इश्टागात आनी सगळी नालिसाय पळोवन. पूण भुरगीं बदलली. भुरग्यांनी दिंबयेर पडोवन मागणें करून सुरू केलें. पयत पुस्तक वाचून सुरू केलो. भुरगीं शिकपान मुखार आयलीं. घोव सोरो उणें उणें करून इतलो सोरो ताणें रावयलो गो. उपरांत तिचे सांगाता तोय मागण्याक येवंक लागलो रेतीर येवंक लागलो. ताचे थंय इतली बदलावण आयली की घोवा सांगाता भुरग्यांक सांगाता तेणें हांगासर येवन वस्ते रेतीर गेली. आतां कुटुंबांत वतो संतोष वर्ती शांती समाधान आसा. घोव बायलां सांगाता भुरग्यांक हाडून हांगासर रेतीर कर. ह्या पोटी देवाक अर्घ आनी होकलाव दिवन गेली. देवाक जावं अर्घ आनी होकलाव. मोगाच्या भावा भयणी तूं जेजूक म्हजो बरो गवळी म्हूण आपयताय. तुका कांयच उणें ना. ह्या वर्सा एका भुरगो फेल जावन आसलो. हिकलान कांय हुशार नासलो. आवय हांगासर आपण आयली आनी म्हणाली फादर हो भुरगो वय हर एक फावटी फेल जाता हांवें तो फेल जातलो
पूण मोगाचें हांव ताका पळोवन म्हाका कसलो की एक दैवीक संदेश आयलो म्हळें फैल जाता म्हणटाय तो डिस्टिंक्शनान फास जाता जायना फादर तो तूं शिकना आनी शिकल्यार ताका कांयच मतीक वचून ताका उगडास सकत ना हांवें ताका म्हळें सांग तुज्या पुताक सदां हांवें सांगून समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना त्या भुरग्यांनी सांगसर केलें आवयन सांगसर केलें घरा गेल्या उपरांत घरांत आसली भाऊ भयणींनी सांगसर केलें तिच्या घोवांनी सांगसर केलें सदां न्हीच समी म्हजो बरो गवळी सगळें तें किर्तन तांणी सांगसर केलें विशेश जावन सवी वळ वय सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका सांगात दितली सर्वेस्वराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो वय सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्वराची दया आनी मोग म्हाका सांगात दितली सर्वेस्वराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो अशें सांगून आनी परिक्षे शिकोवन सर केलें ताका उडास सखत वाडली समजणी वाडली बूद वाडली धैर्य वाडलें भावार्थ वाडलो पाती आनी विस्वास वाडलो आनी गिन्यान वाडलें आनी अकरेक एग्जामाचे रिजल्ट येता आसतना म्हाका न्ही केवल तो पास जालो फर्स्ट क्लास न्ही हय डिस्टिंक्शन 78% मार्क्स काडून तो पास जाला हांगासर येवन देवा करगा आनी होक लाभ दिया देवाची विधमिता पळया सोमयाक मोगाचें आमी ताणेत आसतना आमच्या हर एका गरजांनी तो पावता तर मोगाचें सोमयाक आमी ताणेवया लालेवया आनी आमी गावया बायारिदा जिंकेयंते नीनु जीवा कोडुवा ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವಿಯಾ ಬಾ ಯೇಸು ಅಲ್ಲಿ ಬಾ ಯೇಸು ತೈ ಆಮಿ येवया वडा तानेन आमी जेजू लागी येवया ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯಾ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯಾ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ येसू लागी येता आसतना तुजी तान भागता कसली वायटाची खोटेपणाची सकत आसा तुका दोस्ता ह्याच दिसांनी एक भाव म्हाका हांगासर येवन साक्षीता ताच्या जिवितांत फॉर्नोग्राफी पोस्टें पळोवची विशेष व्हडणी तान आयली आनी सांगत आस सोरो पियेतालो कितें जाता म्हण ताका कळना परतून सोरो सोडटा सोरो पियेना म्हण तो भास दिता पूण परतून तो सोरो पियेता परतून तें पोस्टें पळोवन फॉर्नोग्राफी पळयता परतून नाका जाल्ले वायट हळशी करण्यो तो करनास पूण जेन्ना सोमयाच्या पांयान ताळत आयलो सोमयान ताची थान भगयली वायटाची खोटेपणाची रक्तमासाच्या वंदवणीची थान भगयली समी जालो ताचो बरो गवडी आनी तो जालो ताची हिंडाची शेडी दिंबियर पडोन हात वयर करून मागोवन सर केलें जेजू तुज्या आमोलीक रक्तान म्हाका धुनकळ जेजू तुजो तो दैवीक सोरो म्हाका दी आनी ताका संवसाराची थान भागली आनी तो आज म्हणटा आज ताका सोऱ्याची वडणी संपूर्ण तरान ताका सुकोवन गेल्या ती थानच ती भूकत सुकोवन गेल्या आज पवित्रपणी भगवतपणी जिता सदां सकाळीं उठून दिंबियर पडोन हात वयर करून मागणें करता सांजे दिंबियर पडोन हात वयर करून मागणें करता 15 दिसांक एक फावटी तो बरें कुमसार जाता नितळ निर्मळ काळजान वय तो कुंगार घेता आनी आतां माया मोगान एकवटान जियेता आनी देवान ताचेर सर्गुक्त ताका आशिर्वाद घालून ग्रेस्त काय सुख संतोष शक्ती समाधान सगळें ताणें दिलां आमी मोगाच्या न्हू जेजूच्या पांयां ताळे येवया नांव ಕೂಡ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವಿನ ಪಾದದ ಬಳಿಗೆ ಬರೋಣ ವೈದ್ಯರೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಬಿಟ್ಟರೆ ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಸತತ ಬೆನ್ನ ಹತ್ತಿತೆ ವೈದ್ಯರೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಬಿಟ್ಟರೆ ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಸತತ ಬೆನ್ನ ಹತ್ತಿತೆ ಸೌಖ್ಯ ಶಾಂತಿ ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ದೇವನು ಕರುಣೆಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ಸೌಖ್ಯ ಶಾಂತಿ ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ದೇವನು ಕರುಣೆಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯಾ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ वय मोगाचें आमचो बरो गवडी आमची जतन घेता कसो सोमी जेजू आमची जतन घेता ह्या विशयान मोगाचें ह्या हप्त्यांत आमी नियाळ करया 7 संतींनी मोगाचें जेजू आमची जतन घेता पयलें
ही फीड्स अस, तो आमकां खाण दिता. कसलें खाण तो दिता? मोगाचें नांव आमी गोरवांक आमच्या शेळयांक तण दिता, तांकां बरें खाण दिता, बरी पेंड या कितें वय तांच्या कुडीक बोळ सकत दिता, तसले संगती आमी दिता. आमचो स्वामी जेजू मोगाचें नांव आमकां खावयता दैवीक खाण, दैवीक सकत दिवचें खाण. तें जावन आसा देवाचें उतर, दैवीक संदेश, दैवीक प्रवचनां विविध याजकां मुखांत्र, विविध रेते दितल्यांच्या मुखांत्र स्वामी मोगाचें नांव आमकां खाण दिता. वय बरीं गायनां गायता आसतना थंयसर त्या गायना रुपार थंयसर स्वामी आमच्या लागीं उलयता आनी आमकां दैवीक खाण दिता. आमचो आत्मो बळिश्ट तो करता. दुसरें जावन आसा मोगाचें तो आमकां पिवन दिता. वय ताणें दिवचें पिवन जावन आसा पवित्र आत्म्याचें पिवन. तो म्हणटा कोणी ताण येता जाल्यार म्हज्या सरशी येवं दी आनी तो म्हजें थावन पियोवन दी. हांव ताका जिविताच्या झरींतलें पियोंक दिता. पवित्र आत्म्या विशयान उलोवन जो आमच्या वांजेलान 7व्या वसरान 30 आनी 7 वळीर स्वामी जेजू अशें उलयता. John chapter 7 verse 37. If anyone who is thirsty come to me, Jesus wants to quench your thirst with the waters of the Holy Spirit, living waters of the Holy Spirit. Yes, he feeds us and he quenches our thirst. And this is जावन आसा तो आमकां विशय दिता. He makes us to lie down. मोगाचें ह्या संवसारांत जियेत आसतना कोणूच आमकां वय विशय घेवंक सोडिना. जायत्या तरांचे टेन्शन्स, वारीस, फियर्स, एंग्जायटीज आनी मोसोर, हगेन, जिद्द आनी कितें कितें ह्या दिसांनी भारत आनी पाकिस्ताना मदें झूज आसतना परतून भिरांत कावजिणीक कितें जाता कोण ना म्हणून आनी आर्थीक परिस्थिती पडटा आसतना युक्रेन आनी रशियाच्या मदें झूज जाता आसतना आमच्या घरांतच वय खंयसर घोव बायलां मदें झगडें जावन वेगळासार जाता कोण ना, डिवोर्स जाता कोण ना म्हणून तरणाट्यांक सैरीक जाता की जायना कोण ना म्हणून काजाराच्या कार्य येतना पावस येता जाल्यार पावस येता की कितें काजाराच्या कार्याक अडकळ येता की आनी कितें कोणी बेबदो जालो जाल्यार तो बेबदेपणान सगळें कुटुंब नास जाता की कसली सगळी भिरांत काम येता की म्हणली भिरांत थोड्या वेळांनी शिकोवन जाल्यार काम ना, शिकता आसतना परिक्षेन पास जाता की ना म्हणली असली सगळी भिरांत कावजेन येता आसतना मोगाचें न्हू सोम्याक सर तर आमी म्हळें सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आमकां पटलून धरता, वेंगून धरता आनी आमकां ताच्या उतरांतय विशय दिता. राती बरी न्हीद पडटा, सकाळीं उठता आसतना व्हडा उमेदीन बरें करून आमचें काम करता. आमचें हर एक वावर फळां देख आनी सुफळ जाता. चवथें जावन आसा मोगाचें न्हू तो आमकां संरक्षण दिता. ताचो दांडो आनी भेत आमकां संरक्षण दिता. दांडो म्हळ्यार मोगाचें न्हू तो दांडो एक गवळी वापरता. सुणें वागट आयलें, वाग आयलो, सिंह आयलें तांकां धांवणोवंक, तांकां मारूंक. आनी एक आसता बेत, बेत हांगासर इल्लें बेंड आसता तें अशें धरून चलतात आनी तें कितें करता जर तर शेळयांक धरणीर बरें थंड मेळना जाल्यार रुखाचे फांटे आसले ते ओण रुखाच्या फांट्याचे खोले शेळयांक मेळच्या बरी करता तो गवळी. अशें मोगाचें न्हू तो आमचें संरक्षण करता. दांडो आनी भेत घेवन खंयचीच जादू मंत्राचे सकत, माट मंत्राचे सकत, खंयचीच विकाळ जीव धाड सगळं आमकां वायट करूंक शकना. ह्या दिसांनी खाण जेवण बरें ना, जायते जाणां कॅन्सर पिडा येता, वायट पिडा येता. जर तर मोगाचें सम्याक आमची बरो गवळी घेतलो जाल्यार आनी ह्या दिसांनी एकल्यान येवन हांगा साक्ष दिली वय मोगाचें न्हू ताका प्रोस्टेट कॅन्सर जाल्लें वय ताजें स्प्रेड जावन तो मोर्चार आसलो. जायते खर्च जाले ताका, जायते वखदाक ताणें पयशे खर्चिले आनी अकरेक सोम्या लागीं तो आयलो. सोमी मोगाचें आमकां गूण करचो देव, जेहोवा राफा, जेहोवा रफिका ताचेर पातीनी दवरली. तांणी म्हळें सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोम्या हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता, एक बरें गुमसार जाता, म्हजी जिणी बदलिता. सोम्या म्हाका जाय जाल्यार सर्गीच्या रागाचा कर. आनी तो म्हणटा ताजे उपरांत ताची भलायकी बरी जाली बिगडच्या बदलाक. डाक्टरान ताका म्हणलें स्वता हांव 1 वर्स मात्र वाचता म्हणून, पूण अजापानी तो बरो जालो. आतां 2 वर्सां हांव बऱ्या भलायकेंत आसा. आनी डाक्टरच म्हणटा आतां तुका कशेंच किचलेंच थंयसर कॅन्सराची लक्षणां नात. देवाक जावं अर्घ आनी होगळा मोगाचें न्हू देखून मोगाचें न्हू 5वें जावन आसा तो आमचे घाय गूण करता. न्हयस आमच्या कुडीचे घाय गूण करता, कुडीची पिडा गूण करता. आमच्या काळजा जाल्ले घाय ल्हान आसतना तरणाटपणांत आमकां कोणेंय वय फायदो जोडला, आमकां काळीज दुखयलां, काळीज पापशिलां, पाटीक सरी मारल्या, आमच्या जिवितांत आडपाय दिला, आमकां सलवणें कारण जालां. तो आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिना. हर एका रितीन मोगाचें न्हू आमकां आंतरीक बरी भलायकी तो दिता. परवां मेच्या 18 तारखेर 22 तारखे पर्यंत विशेष रितीन आसा आंतरीक बरी भलायकी सुटके सोडवणीची पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची हे ह्या मोगाचें न्हू बरो गवळी आमचे आंतरीक घाय तो गूण करता. आनी 6वें जावन आसा तो आमकां फाटीं आपण हाडटा. आमी जर तर आडवाटेन गेल्या सोम्याक आमी नेकारलें, तिरस्कार केलो, आडवाटेन आमी गेल्या देवा सण वेचीक पुता बरी गेल्या तो आमकां फाटीं आपण हाडटा. वाटेन गेल्या शेळयेक फाटीं हाडचो देव. आनी 7वें तो आमकां शांती समाधान आनी संतोष दिता. जिविताची शांती समाधान आनी संतोष तो आमकां दिता. त्या सोम्याचेर मोगाचें न्हू आमी पाती आनी विस्वास दवरया. देखून हे सास संगती उगडास दवरया. तो आमकां दैवीक खाण दिता, दैवीक पिवन दिता,
तो आमकां विशेव दिता, तो आमकां ते संरक्षण करता, आमचे घाय तो गुण करता, आमकां तो फाटी आपोवन हाडटा आनी आमकां जिविताचो संतोष बरोवन ओमतोच्या मापान तो आमकां दिता. तर मोगाचनो आमी परतून गावया. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕಿಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಡಿಗೆ ಬರುವಿಯ ಬಾ ನೀ ಯೇಸು ಬಡಿಗೆ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯಾ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ. मोगाचनो आज कोण जन्म दिवसाचेर शितात बर्थडे करन आसात तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता. कसली एनिवर्सरी आसा, काजाराची एनिवर्सरी, या कोणाच्या काजाराचें कार्यांच आसा, कराराचें कार्य, रोसाचें कार्य, तुमकां आमी अभिनंदन पटयता, देवाचे आशिर्वाद मागता. नव्या घराचें उक्तावण आसा, या कोणाचंय कुमगार आसा, नवें घर आनी कितेंय नवें काम करना आसा, येवजण करना आसा, तांकां सगळ्यांक तुमकां देवाची आशिर्वादां हांव मागता. आज जन्म दिवसाचेर सून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. क्रिस्टन आनी क्लिंटन कार्डोजा सांगातास ॲस्लिन डिसोजा केम्मांडो. 6th birthday वेनोरा जॅझवेल. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशिता. 19th wedding anniversary सुनील आनी तेरेसा डिसोजा चिकमँगलोर. चार्ल्स आनी प्रिसिल्ला डिसोजा सुरतकल 42nd wedding anniversary. 40th wedding anniversary फ्रांसिस आनी जेसिंता डिसोजा हेजिमाडी. 40th wedding anniversary चार्ल्स आनी हेलेन डिसोजा मुदरंगडी. wedding anniversary आविल and मेलविटा रेगो मीरा रोड मुंबई. 52nd wedding anniversary चार्ल्स आनी सेलिन लोबो. तुमकां शुभाशय अभिनंदन पटयता. देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजापान विजमितां गेल्यान देखून. विल्फ्रेड कल्याणपूर. For favors and blessings received from Mother Mary and Jesus, Margaret. Elisa Castellino Shankarpura. Reena. Sonia Rodriguez Vijayadka. Aaron Lewis for clearing CA intermediate and CS executive exams. Godwin Sunita Bantwad. कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्यापासून मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्यापासून कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशाक देवान बरें करून घरा आपण हाडलेल्यापासून काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्यापासून रोसाचें कार्य आनी कराराचें कार्य पावस नासतना कसली अडखळ नासतना बऱ्या तरान जाल्ल्यापासून बरी सैरीक म्हणल्यार कसली 100 जाणांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिला. तशेंच परगांव वचोंक विजा जाल्ल्यापासून वेळार पासपोर्ट जाल्ल्यापासून थंय परगांवांत काम मेळनासतना 12 म्हयने कश्टाल्या उपरांत एक बरें काम फाव केल्ल्या पासून कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळलेल्या पासून वय जायते रीण आसलें सगळें फारीक करूंक देवान बरो सांबाळ दिल्ल्या पासून आनी तशेंच भुरग्यांनी पयशे धाडनातले वेळार भुरग्यांनी परीक्षे धाडीचे देवान केल्ल्या पासून जागेचे समाशी इत्यार जाल्ल्या पासून जागो विकून गेल्ल्या पासून वेळार आनी घराचें कार्य वेळार पंता पावल्ल्या पासून घराचें उक्तावण करून देवान फाव केल्ल्या पासून गांवाक येवन पयण करून दैवीक रेत मंदिरांत येवन हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवान फाव केल्ल्या पासून विशेश ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आसले तांतले निवारलेल्या पासून सर्जरी जायची म्हणजे डाक्टरान सर्जरी नासतनाच पिडा गुण जाल्ल्या पासून ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सांगातीर मागोवंक उलो दिला. To clear CA final and CS professional exams in the first attempt itself and for good health, Aaron Lewis. आणि तशेंच गॉडविन सुनीता बंटवाळ हांच्या विशयीच्या सांगातीर आमी मागया. वय विविध तरांची कॅन्सर पिडा गुण जावचे पासत देशा मदें शांती समाधान रास करच्या खातीर आनी बरीं कामां मेळच्या पासत बरी सैरीक जावचे पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचें पासत पावसा पयलें घराचें कार्य बाराचें काम आसा तें पंता पावन घराचें उक्तावण बऱ्या तरान जावचें पासत पावसा वरवीं कसलो नस जायनासो पासत बरो पावस येवचे पासत ह्या वर्सा बरें बेळें जावचें पासत वय परगांव वचोंक विजा मेळोंक अडखळ आसा ती वेळार विजा मेळोंक वय परमनंट काम आनी परमनंट वय परमनंट थंयसर सिटिजनशीप परगांवांत मेळच्या पासत आनी परिक्षेंत रिजल्ट येवन पास जावचे पासत बऱ्या विद्या संस्थांत MBBS करूंक BSc नर्सिंग करूंक इंजिनियरींग करूंक आनी विविध MBA शिकोवंक आनी लॉ शिकोवंक आसा विविध शिकोवंक आशेतात पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक आशेतात PhD करूंक आशेतात तांचो यशस्वी मेळचे पासत मागोवंक उलो दिला. आमी काळजांतान भक्तीपणान मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर मागोवंक उलो दिला. मगोचे न्हू काजारी जिवितांत
वय माया मोग एकवट येवच्या खातीर वेगळ्या चाराचे वाटेर असल्या काजारी जोड्यान सांगात येवच्या खातीर म्हाका उलो दिला आमी मागया तशेंच मरण पावल्या समेस मालकाण्या पासत मागया पुलकतून आत्म्या सवडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट आनी देवादीन जोसेफीन मेंडोन्सा बर्थ एनिवर्सरी ऑफ फिलिप डायस देवादीन थॉमस आनी कार्मिन मेंडोन्सा कुलशेखर रिचर्ड कार्डोजा लिओन पिरेरा मालगाड्यान सवडास करता एलियास तावरो देवादीन अलेक्झांडर स्टीवन तावरो मुंबई सिसिलिया तावरो बचपे कार्मिन आनी एवलिन लोबो पॉलिन आनी मॅन्युएल फर्नांडीस रेमेथिन डिसोजा आनी जोसेफ डिसोजा सर कुटुंबासरले मालगाड्यान सवडास करता रॉयस्टन रॉबर्ट रॉड्रिगस सेकंड डेथ एनिवर्सरी सेलिन डिसोजा आनी आयवन डिसोजा कार्मेलिन डिसोजा गोवा डेविड बेंजामिन डिसोजा गोवा फिलिप आनी लिली डिसोजा आमेंबर्ड रेमंड आनी मेरी रॉड्रिगस आमेंबर्ड ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फांगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी दिंबयेर पडया येवच्या हप्त्याची रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया 18 तारखेतान 22 तारखेची आनी बोपय सक्रांतले जेजू लागीं बायारिद जिंकी अंते तान येल्ल्या त्या मेरवा भशेन ताचे आशिर्वाद आमी जाण घेवया ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯಾ ಬಾನಿ ಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ मना एक सण पावाटा एक वाटान जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तन पशी तन बरोन पराकली तन पगड तेल्या तुझी दिरवी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताती अधिक मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत मातियास धर्मदूत आपोस्तलाची परब आमी आचरशिता हरी एका आपोस्तलाचे परब पवित्र सभेक विशेष तरान मोगाची जावन आसा आनी मातियासाची अधिक मोगाची कित्याक तो एक विशिश्ट रितीन अद्भुत रितीन अजापानी म्हणल्या बरी विंसून आयलो तो समियान जेजूच्या परगट मिसावांत सुरवेर तावनूच जेजू सांगता तो आसलो जेजून ताका विंसूंक ना म्हणून तो बेजार पावना कित्याक तो एक आपोस्तला बरी धर्मदूता बरीच तो जियेलो सुरवेर तावनूच आनी उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा आपोस्तलांनी 11 जाणां आपोस्तलांनी जुदास जुगात मेल्या उपरांत जुगाचकर मेल्या उपरांत तांणी वय चीट घालून विस्त आसतना 12वो आपोस्तल जावन मातियास विंसून आयलो म्हणजे पुनर्जीवन जेजू तांच्या मदेकात हजर आसलो पेंतेकोस्ताच्या वेळार पवित्र आत्म्याचे अभिषेका काल वय समियान जेजूनच मातियासाक विंतलो आनी मातियास आपल्या वावरांत आपल्या मिसावांत अखेर पर्यंत थीर रावलो एक मार्तेर जावन रक्त साक्षी जावन सोमयाक साक्ष दिवन सुवार्ता परगट करून जायत्या प्रांत्यांनी सुवार्ता परगट करून तो सासणाचें जिवीत आपणायता तर आयच्या दिसा आमी संतोष पावया ह्या वर्त्या सांता वसत ह्या वर्त्या आपोस्तला पासत देवाक अर्घांनी होगलाप दिवया ताच्या विनवणेन आमी आमच्या जिवितांत थोडे पटीन थोडे संगती देव आमकां वदक दिवंक गळाय केल्ल्या वेळार निराश जायनासतना तेजेस्पोर जायनासतना आमचो सर्वेस्पोर आमचो बरो गवळी सदांच आमच्या सांगात आसा ताच्या त्या दैवीक जाणवायेन आमकां दी जाय आसलें ताच्या जाणवायेच्या त्या दिसा ताणें मेरलेल्या दिसा आनी त्या परिस्थितीन तो आमकां दितलो म्हणलो बरोसो आमच्या काळजांत सदांच वय थीर आसूं दी तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमचे सुखी आमचे अस्कत काय आमी वळखून घेवया सबार पावटी आमी देवाचें आशिर्वाद येवंक गाळाय जाल्ल्या वेळार
आमी धंडळलेल्या पासून, आमी कळवळलेल्या पासून, आमी भियेल्ल्या पासून, कांगाल जाल्ल्या पासून आनी आमचो भावार्थ सपासपोटी आमी सांडलेल्या पासून आनी देवातान पयस सरलेल्या पासून देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर. संतोषान आमी आपोस्तलाच्या फेस्ता दिसा महिमा आमी गावया. महिमा देवाकून सगी आनी शांती ताच्या इष्टाक संसारी. सर्वेश्वरा देवा सगळींच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू, जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रज्ञ संगती देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताच्या बापा, सगळ्या मनशांची काळजां तूं वळखताय. भाग्यवंत मात्यासाक धर्मदूतांच्या सम्यांत घेवंक तुज्या अगणी जाणवयेन तुवें निर्मिलें. तूं आमकां दिता त्या पवण्याक पाळो दिवन आमच्या सगळ्या जिणयेन तुज्या मोगाक मनशां मदें गवाय दिवंक तूं आमकां सोलोन व्हर आनी सरकार तुज्या विसलेल्यांच्या जम्यांत आमकां घे. आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताचे कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी सुमार 120 जण भावार्थी जमो जाल्ल्या वेळार
पेद्रू तांचे मोदेंगात उबो रावन अशें म्हणा लागलो, भावानो, जेजूक कैदी करूंक आयिल्ल्याक वाट दाखयलेल्या जुदासा विशयांत पवित्र आत्म्यान दाविदा मार्फत सांगल्लो दिल्लो पवित्र पुस्तकाचो प्रवत जारीक जावचे गरज आसली. जुदास आमचे मदले एकलो, आमच्या मनेरपणांत ताकाय वांटो मेळिल्लो. किर्तनाच्या पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, ताचें घर पनगिल पडूं, कोणीय तातूंत बिडार करिना जावं. आनी ह्या भायर अशेंय बरयलेलें आसा, ताजो हुद्दो आनेक लोक घेवं. तशें जाल्ल्यान सुमय जेजूच्या जिवंतपणाची साक्ष जावच्याक एकल्यान आमचे सांगाता मेळची गरज. हो मनीस सुमी जेजू आमचे मदें भोंवून आसलो त्या सर दिसांनी, म्हणजे जुवावन स्नान दिवंक आराम केल्ले तो वळतावन जेजूक आमचे तावन उबान व्हेल्लो तो दीस पर्यान आमचे मेळांत आसलेल्या मदलो जाय. तांणी दोगांची नांवां मुखार घालीं. बरसाबस म्हणटात तो जुजे आनी मातियास. उपरांत तांणी हे परे मागलें, सोमिया, समिस्तची अंतस्करणां तूं जनाय. जुदासान आपणे विंसून काडलेल्या जाग्याक वेचे खातीर होगडयलेल्या मनेरपणाची सेवेक आनी धर्मदुती वावराक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विंसून काडलाय ते आमकां दाखय. उपरांत त्या दोगां मदल्या तांणी सोडती घाली आनी मातियासाचें नांव वयर काडलें. अशें ताका 11 धर्मदुतांच्या मेळांत भितर रिगलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. आपले परजेच्या कुंवरा बराबर सरेस्पोर ताका बसयता. आपल्या परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पोर ताका बसयता. सरेस्पराच्या सेवकानो स्तुती करा, वय सरेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सरेस्पराच्या नांवांक जावं महिमा आतां आनी सदां आनी सर्वदां. श्लोक. आपल्या परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पोर ताका बसयता. उदेंदी तावन अस्तमे पर्यान सरेस्पराच्या नांवाक स्तुती जावं. सर जनांगा मोदें तोस परमोन्नत अंतरळा वयर गाजता ताची महिमा. श्लोक. आपल्या परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पोर ताका बसयता. सरेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला, तरी सकला पळोवंक वय सर्गा पृथ्वीचेर दिश्ट लावंक तो भगवता. श्लोक. आपल्या परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पोर ताका बसयता. खालत्यांक धुळींतलें तो उखलता, दुबळ्या दगट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडटा. कुंवारा बराबर तांकां जागो दिता, वय आपले परजेचे आधिपती मदें ताका बसयता. श्लोक. आपल्या परजेच्या कुंवरा बराबर सर्वेस्पोर ताका बसयता. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात, तुमी भायर सरून वचजय आनी फळ दिजय, आनी तुमचे फळ शाश्वत उरजय म्हणल्या खातीर हांवें तुमकां नेमल्यात. हालेलुया
Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे असो सांजोवां प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावाजय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळश्या जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसोन तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीजय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हूण कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापातान आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचोन फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यांत. अशें म्हज्या बापान म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करीजय. समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेसू क्रिस्त ते भोव मोगाचे न्हू. आज आमी मातियास आपोस्तलाची परब आचरशीत. हांव तर ताच्या जिवितांतावन आनी ताच्या विंचवणेंतावन आमी जायते संगती शिकता. आमी नियाळ करयेत जेन्ना जेजू आपल्या पाटलावदारां शिसांक लागीं आपयता. लगभग 72 शीस ह्या पाटलावदार आसले. तांकां लागीं आपयता आसतना जेजू तांचे पैकी 12 जाणांक विंचता. आनी 12 जाणांक विंचता आसतना मात्यासाक जेजू विंचिना. तोय तांच्या मत्यांत आसलो. ताका बेजार जाव येत आसलें. इतले जाणां विंचलें तांचे की हांव चड विस्वासी, चड भक्तिवन, चड लक्षेल्यान जेजूचो पाटलाव केला आनी ताचो संदेश बरो करून काळजांत जगोवन दवरला. आनी म्हाका कळीत आसा ताणें कितें शिकयलां तेच प्रमाणे हांव जिवन आसा आनी हेरांकी सांगून आसा. जायते जाणां जेजूक हांवें लागीं जेजूच्या लागीं हांवें तांकां आपोवन हाडलां, तरी म्हाका कित्याक विंचूंक ना असलें सवाल दुसऱ्या कोणाकी दोस्त आसलें. माते आसा तें दोसलें ना. कित्याक तो पातयेलो, गॉड डिलेज द ब्लेसिंग्स बट गॉड डज नॉट डिनाय द ब्लेसिंग. गॉड डिलेज द ब्लेसिंग्स बट ही डज नॉट डिनाय द ब्लेसिंग्स. मोगाच्या आशिर्वादां बेसांवां देव थोडे फावटी गळाय करता, कित्याक आमची परिक्षा करता, आमचो बरोसो घट करूंक वय आमची सस्निकाय वाडोवंक तो आशेता. ताच्या आयिन्न काळार इन हीज अपॉइंटेड टायम ही विल ब्लेस अस. हय, मात्यासाक विंचून काडची देवाची मांडवळ जावन आसली, पूण जेजू ह्या संवसारांत जिवंत आसतना न्ही, पूण तो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा ताका देवान विचित्र तरान विंचून काडलो. आनी तो विंचून काडटा आसतना कितलो संतोश पावलो जावंक पुरो. सांगात तसो रडलो जावंक पुरो. आतां आमकां नवो पाप साहेब मेळ्ळा, लियो 14वो. ताका विंचून काडलेल्या वेळार पाप साहेब जाल्लो लियो. म्हणजे जायतो रडलो खंय तो, जायतो रडलो सुरवेर, कित्याक ताणें चिंतूंक सयत ना ताका विंचून काडटले म्हणून. आनी तो आतां पाप साहेब जाला तर तो म्हणटा, हांव एक ना फावो, हांव एक सादो, हांव एक दुर्बळो, पूण देवान म्हाका विंचून काडलो. देव मोगाचें न्हू, साद्यांक भळ्यांक तो विंचून काडटा. एक फावटी तो विंचून काडलेंच मोगाचें ताच्या कुरपे देण्यानी भरता. मात्यासाक देवान विंचून काडलो तर देवान केल्ली विंचवण ती सार्थक जाली. मात्यास व्हडा उमेदीन वावुरलो. सगळ्या विविध प्रांत्यांनी प्रदेशांनी वचून सुवार्ता प्रकट केली. दोगजणी ससली अकरेक रक्त साक्षी जावन वय रगत व्हारोन सोम्याक साक्ष दिवन वय ते एक वर्तो भाग्यवंत सांतो जालो. वय सोमी मोगाचें आमकां विंचता, पूण मोगाचें जुदास इस्कारियोता बरी आमी तिरस्कार करचे नाका. परतून परतून सोम्याक
आनी नास जावचें नाका पाडाव जावचें नाका माती आसा बरें सोम्यान म्हाकाच्यान आमकां विसरून काडटा आसतना समर्पीत जावया अखेर पर्यंत आमी थीर रावया विस्वासी रावया आनी तोच मान असो मुकुट वैभव असो मुकुट सोमी म्हाका तुका आमकां हरी एकल्यां फोव करतलो आमेन. दोगोवांसो वायंदा कांसो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोंसो गे दयाळ बापा गे मोगान आमकां जिवितें तुका सुखान दुखान. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सरपदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा सर देण्याच्या दातारा भगवान मत्यास तुझ्या अमृताच्या परबे दिसा तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तें बलिदान दयेन मानून घे आनी भावार्थान तीर रावून उतरान आनी देखीन आमच्या भोंवतणीच्या लोकां तुज्या सोडवणेचो संदेशकार जावं तुज्या कृपेची घटाय आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता सुम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातें उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणी गवळ्या तुजो हिण तूं केदीन सांडिनाय पूण भगवान धनदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्या तुज्या पुताचे प्रतिनिधित्वेन तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी जावन तांकां नेमल्याय. देखून आतां सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता काकाचे जय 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 जय. ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे मगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सम्या जेजू आमी हो वंडो खाता आनी
आनी हे कासितले पियेता तितले पोटी तू वैभवान येसर आम्ही तुझे मरण पकडता. बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जिवांतपणाचा आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची काल तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी लियो सौदावा आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तूं तिका प्रिती मोकांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवान जोसेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धनभूत सांत मातियास आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांड मेट्स ह्या स्विडीच्या त्या मारतेर संत भक्तां सांगता सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय. सांत मातेसा बरी समर्पित जिणी आमी जियेजय देखून आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सवस्तकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जियेताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे इसवे आसो. तुमच्या इसव्यास माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण जे उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. कितले माया मोगान एकवटांची येवचे. हांव बरो गवळी म्हणटा समी जीव म्हजो दिता शेळ्यांक म्हज्या. वळखता तांकां त्यो वळखतात म्हाका जशे बापा म्हाका हांव वळखता ताका. प्रार्थोया. सर्वेस्परा भोव काकुळदारा बापा ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत मात्यासाच्या विनवणेन ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देण्यांनी भर आनी जेजूचो पाटलाव कन अखेर पर्यंत ताका साक्ष दिवंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे इसवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या यमच्या सनवारा विशेष
रेतेर आसा एका दिसाची सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत भुरग्यांक रजा आसा तांकां सगळ्यांक घेवन कुटुंबादारां समेस्तांक घेवन सांगाता येवं आमी मेयाच्या त्या 17 तारखेर शेनवाराच्या दिसा रेतेर करया देवाची मिसनार आशिर्वाद आमी जण घेवया आनी 18 तारखे तावन 22 तारखे पर्यंत वस्तेची रेतेर आसा कुटुंबा समेत येवन ती वस्तेची रेतेर आमी करया आनी उडास दोरा जुनाची 7 तारीख विशेष तारीख 26 वरांचे मागणे आसा शेनवारा सकाळी 6 वरार तावन दुसरे दिसा सकाळी 6 वरां पर्यंत 26 वरांचे मागणे रातीचे जागरण आसा तुमकां सगळीं 26 वरां हांगासर मागण्याक येवंक जायना जाल्यार दिसाच्या रेतेरीक ह्या रातीच्या जागरणाक खंडीत जावन येवयेत सांगाता मेळोन मोगाच्या पेंतेकॉस्त पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाचो अनुभव आमी करया वसोन यात क्रिस्तच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. L12 हांवें तुमकां विसल्यात तुमी सावन म्हाका विसरूंक ना तुमचो मेस्त्री हांव जावन आसा मेस्त्री